नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टांनो, राज्य विधानसभेचें अधिवेशन सध्या चालू जाला. आज दुसरो दीस आणि काल प्रश्नोत्तराचो तास मेळूं नाशिल्लो, म्हणजे क्वेश्चन अवर मेळूं ना, कारण राज्यपालाचें अभिभाशण आशिल्लें. आणि आयज प्रश्नोत्तराचो तास आजच्यान सुरू जाला. फुडले 3 दीस मेरेन तो चालू उरतलो. प्रश्नोत्तराच्या तासाक नॉर्मली खूप महत्त्वाचे असे प्रश्न चर्चेक येता. तातूंतले जे तारांकीत प्रश्न आसा ताचीच चर्चा जाता. अतारांकीत जे आसा ते रिटन स्वरुपांत आतां डिजिटल पद्दतीन ते मेळटा. आतां तारांकीत जेन्ना प्रश्न आमी म्हणटा, स्टार्ड क्वेश्चन्स, ते पळोवन त्या प्रश्नाचें गांभीर्य, त्या प्रश्नाची गरज आणि ते उपस्थित ज्या तरेन केले वता ते सगळें पळोवन ही बिझनेस एडवायजरी कमिटी थारायता ते तातूंतले खंयचे प्रश्न घेवप. आयज जे 2-3 प्रश्न घेतिल्ले तातूंतलो एक जो म्हत्वाचो प्रश्न आशिल्लो तो कोळशाचो. वास्को शार सद्या कोळशान माखलां. लोक फाटल्या कितल्याशाच तेंपान सावन कोळशाच्या विशयाचेर आवाज उठयता, आंदोलनां करता, नागरीक रस्त्यार येता आणि तांचें म्हणणें अशें की कोळशाक लागून तांचें आरोग्य आणि तांची सगळी भलायकी ही सगळी काबार जाल्या. कोळशान इतले मोठ्या प्रमाणात प्रदूषण केलां, पण केंद्र सरकाराचो दबाव आणि राज्य सरकाराची ही गळचेपी बोटचेपी भुमिका ह्या सगळ्या हातून कोळशो काय थांबना. कोळशाचें प्रमाण हें वर्सान वर्स वाडत आसा. कोळशाची हाताळणी, जाका हँडलिंग म्हणटा, ते आपली मर्यादा ही कितले तरी वेळा ती पार करता आणि कोळसो हे मोठ्या प्रमाणात मुरगांव पोर्ट ट्रस्टांत म्हणजे MPTत हो हाताळ्ळो वता. इश्टांनो, आयज हो प्रश्न एल्टन डिकोस्टा, जे केपेंचे आमदार काँग्रेसचे, तांणी उपस्थित केल्लो. हो प्रश्न येता आसतना अडचणी कांय आयल्यो, त्यो तुमकां सांगता. पण त्या पयलीं ह्या प्रश्नाचेर जाल्ली चर्चा तुमकां सांगता. एल्टन डिकोस्टा हांणी प्रश्नाचेर जेन्ना त्याचें गांभीर्य सांगपाचो यत्न केलो की कोळसो हो गोंयांक कसो घातक आसा, कोळशाक लागून सर्वसामान्य मनशाची जीण कशी धोक्यांत आयल्या, वास्कोकार हे कोळशाक लागून जे प्रदुशीत हवा ही कशी पोटान घेता आणि तांची भलायकी सगळ्यांची कशी पिड्ड्यार जाल्या, हें सांगताच ताणें मनोहर पर्रीकर, जे BJPचे व्हडले नेते, आदले मुख्यमंत्री आणि केंद्रीय संरक्षण मंत्री ह्या रुपांत ताणें काम केलां, तांणी आज याद केली. तांचें म्हणणें आशिल्लें की मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना ताणें क्लियर सांगिल्लें की गोंयांत कोळशाची गरज ना. कोळशाची गरज ना म्हणून गोंयांत डबल ट्रॅकिंगाची गरज ना. खंयची कंपन्याचें भलें करपा खातीर आनी हो कोळसो खंय तरी दुसऱ्या राज्यांत पावोवपा खातीर हें डबल ट्रॅकिंग चल्लां आनी ह्या डबल ट्रॅकिंगाक लागून गोंय सरकार जागा दिवचें ना. म्हणजे जे लँड हें करपाचें, जे संपादीत करपाची हें आसा, एक्वायर करपाची जी प्रोसेस आसा, ताका ताणें कडाडून विरोध केल्लो. मनोहर पर्रीकरान कोळशाक सदांच विरोध केलो. हें ताणें आयज ताची याद करून दिली. आनी ताणें सांगलें की मनोहरा सारको, म्हणजे पर्रीकरा सारको जो टावरिंग लिडर आशिल्लो, ताकाच जेन्ना कोळसो नाका आशिल्लो, ताकाच जेन्ना डबल ट्रॅकिंग नाका आशिल्लें, जाल्यार ह्या सरकाराक तो कोळसो कित्याक जाय, कोणाच्या कल्याणा खातीर जाय, असो प्रश्न एल्टनान आयज उपस्थित केलो. आनी ताचे वयल्यान ताणें सरकाराचेर बरोच टिकेचो शिवर केलो. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें सरकाराची बाजू ही खंय तरी मांडपाचो किंवा ताची बाजू घेवपाचो यत्न केलो. आनी ताणें सांगलें की कोळसो हो प्रमाणांतच, जे प्रमाण आमकां दिलां त्या प्रमाणांतच तो हाताळ्ळो वता आनी ताका लागून कोळसो प्रमाणा भायर थंय हाताळ्ळो वता आनी ताका लागून प्रदूशण जाता हो जो आरोप आसा तो सारको ना. ताचेर एल्टन डिकोस्टान मुख्यमंत्र्याक सांगलें, तुमचें हें डबल इंजीन सरकार तुमी म्हणटा, पूण पार्लिमेंटांत जी म्हायती मेळ्ळ्या, जे विरियात फर्नांडीस, दक्षिण गोंयचे खासदार, ताणें विचारिल्ल्या एका प्रश्नाक जी केंद्र सरकारा कडल्यान जी म्हायती मेळ्ळ्या तातूंत ताणें कोळसो खंयची कंपनी कितली हाताळटा ताची आंकडेवारी दिल्या
आणि ती आकडेवारी आणि सध्या गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री किंवा गोंय सरकार जी आकडेवारी दिता, स्टॅटिस्टीक दिता, ते मॅच जायना. ते सरकार जे सांगता ते जर कन्सिडर केले, ते आकडे जर कन्सिडर केले जाल्यार हें प्रमाण कितलेशेच चड जालां. ताणें आपली मर्यादा हुंपल्या आणि ते फुडें पावलां. जाल्यार मुखेलमंत्र्याच्या म्हणण्या प्रमाणे जी मर्यादा दिल्या ताच्या भितर आनी ताच्या किंबहुना ताच्या कमी प्रमाणांत कोळसो थंय हाताळ्ळो वता. परत ताचें म्हणणें की कोळसो हो काय आमी हाडूना, आमी फक्त फुडें ताका परमिशनां दिल्या तांचे कागदपत्रां आनी बाकीचे सगळे गजाली पळोवन. आतां गोंयच्या जनतेक जी गजाल नाका ती ह्या सरकाराक कित्याक जाय असो प्रश्न एल्टन डिकॉस्टान मुख्यमंत्र्याक विचारलो. तर मुखेलमंत्री हो फक्त कोळसो कसो सारको हँडल जाता हाचेरच उलयतालो आनी एल्टन डिकॉस्टा हाणें सरकाराचेर जितली जाय तितली झोड ताणें काडून घेतली आनी ताणें सांगलें की जेन्ना गोंय नाका म्हणटा, गोंयची जनता नाका म्हणटा, तेन्ना हो कोळसो गोंयाक नाका. गोंयाक कोळसो नाका हें ताणें परत परत आयज असेंब्लींत सांगलें आनी आपलो मुद्दो ठामपणान मांडपाचो यत्न केलो. आतां हो जो प्रश्न कोळशाचो हो बरो लेट आयलो, म्हणजे एक 10 मिनटां कामकाज सोंपता आसतना हो प्रश्न विचारपाक ताका संदी मेळ्ळी. त्या पयलीं जे प्रश्न आशिल्ले तातूंतले 1-2 प्रश्न जेन्ना गव्हर्मेंटान पोस्टपोन केले तेन्ना विरोधी पक्षनेतो युरी आलेमांव हाणें सरकाराचेर बरीच टिका केली, खर टिका केली आनी ताणें सांगलें की सरकाराक कांय प्रश्नांची उतरां दिवपाची ना, सरकाराक कांय म्हायती लिपोवपाची आसा, कांय भानगडी लिपोवपाच्यो आसा, म्हणून सरकार हे प्रश्न एलाव करना विचारपाक. ताचेर मुखेलमंत्र्याचें म्हणणें आशिल्लें की येता त्या शुक्राराक ताचेर चर्चा जातली. जाल्यार युरी आलेमांवाचें म्हणणें आशिल्लें की ही म्हायती जेन्ना पयलींच दिल्या आनी ही म्हायती जेन्ना उपलब्ध आसा तेन्ना आनी कसली अशी विशिश्ट मोठी म्हायती सरकार दिवपाची आसा असो ताचो प्रश्न आशिल्लो. म्हणजे अशी एक्सक्लुसीव आनी कितें म्हायती आसा? म्हायती तर पयलींच मेळ्ळ्या आनी ती म्हायती जेन्ना एवेलेबल आसा तेन्ना प्रश्न हे पोस्टपोन सरकार कित्याक करता असो ताचो आरोप आशिल्लो आनी ताणें बरेच मुख्यमंत्र्याचेर बरीच टिका केली. आनी हे वेळार मुख्यमंत्री आनी युरी आलेमांव हांच्या मदीं शाब्दिकूय चकमक बरीच जाली. मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें आशिल्लें की ते गोंयच्या लोकांची आनी विधानसभेची दिशाभूल करता. जाल्यार युरी आलेमांवान सांगलें की तुमकां मुळांत तुमची भानगडी लिपोवपाची आसा म्हणून तुमकां कांय प्रश्न घेवपाचे नासता. आतां हें जेन्ना सगळें जालें त्या उपरांत जेन्ना प्रश्न चर्चेक आयले तातूंत एक प्रश्न आशिल्लो तो संकल्प आमोणकार जो मुरगांवचो आमदार आसा ताणें विचारिल्लो मुरगांव तालुक्याक जावपी उदकाच्या सप्लाया विशीं. आनी हें विचारता आसतना ताचें म्हणणें आशिल्लें की मुरगांव तालुक्याक म्हणजे मुरगांव सिटी आसा, वास्को सिटी आसा, तिका हार्डली 1 वर सुद्दां उदक सारकें मेळना. जें पयलीं सांगिल्लें की आमी तुमकां 24 तास उदक दितले अशें सरकाराचें म्हणणें आशिल्लें. पण आयज परिस्थिती अशी आसा की 1 वर सुद्दां लोकांक उदक मेळना. 6:30 ते 7:30 इतलेंच 1 वराचें हें उदक. जाल्यार दुसरे कडेन बाकी कडेन कांय लोकांक फूल 24 तासूय उदक मेळटा. हें कित्या खातीर घडटा असो ताचो प्रश्न आशिल्लो. आनी उदकाची सार्वजनीक बांदकाम खात्याच्या उदकाचो जो विभाग आसा, मागीर PWDच्या उदकाचो जो विभाग आसा ताची जबाबदारी, ताची जापसालदारकी ही मंत्री सुभाष फळदेसाया कडेन आसा. म्हणजे तें खातेंच वेगळें जालां आनी ताची जबाबदारी सुभाष फळदेसाया कडेन आसा. आनी सुभाष फळदेसायान ह्या ताच्या प्रश्नाची जाप दिवपाचो ताणें जो एक ताचो प्रयत्न आशिल्लो. त्या सगळ्या हातूंत जो संकल्प आमोणकर आसा तो प्रश्न विचारच्या पयलीं ताणें जे बरेच वेळ भाशणूय केलें. खरें म्हणल्यार प्रश्नोत्तराच्या तासाक भाशणां करपाची नासता. 3 प्रश्न विचारूंक मेळटा. एक मूळ प्रश्न आनी ताका जोडून 2 सप्लिमेंट किंवा 3 सप्लिमेंट. ताणें सुरवातीक बरेंच भाशण केलें. तें भाशण ताका करपाक मेळ्ळें कारण कोणें ताका ऑब्जेक्शन घेवना. आनी उपरांत जेन्ना ताच्या प्रश्नाचें उत्तर मंत्री दिवपाचो उबो रावलो तेन्ना टायम हो खुबसो वेस्ट जाता किंवा असेंब्लीचो टायम वेस्ट जाता असो आरोप उपरांत विरोधकांनी केलोच.
पूण जेन्ना महत्वाचे प्रश्न आणि जेन्ना एक पॉइंटेड प्रश्न आणि पॉइंटेड उत्तरां अशी जी एक पद्दत आसा असेंब्लीची, म्हणजे भाशणां करप ना, प्रश्नोत्तराच्या तासाक भाशणां ना, प्रश्न विचारप अशी एक ही सादारण पद्दत. पण संकल्प आमोणकरान ह्या प्रश्नाचेर जो टायम काडलो ते तब्बल 40 मिनटां आशिल्ली. विरोधकांनी मागीर खूब आरोप केल्ले की तो खंय तरी मुद्दाम हें सगळें करता. आतां तो जेन्ना म्हणटा की हें सगळें मुद्दाम करता, त्या फाटलें रिजन कितें? तांचो दुबाव आशिल्लो की कोळशाचो जो विशय आसा तो म्हणजे प्रश्न आसा फुडें, तो येवपाक जायना म्हणून संकल्पान हें वाडयलें सगळें काय कितें, असो एक सादारण तो दुबाव आशिल्लो. सो ताचेर तशी चर्चा कांय जावना. पूण जे समजने वाले को इशारा काफी होता है अशी एक म्हण आसा, तिचो प्रत्यय ह्या वेळार कांय लोकांक पळोवपाक मेळ्ळो, जे असेंब्ली पळयताले, जाणें असेंब्ली अटेंड केल्या. हातूंतली इंट्रस्टींग गजाल अशी की एक काळ आशिल्लो की संकल्प आमोणकार हो वास्कोच्या आनी मुरगांवच्या लोकां बरोबर कोळशाक विरोध करतालो. कितलीं तरी आंदोलनां संकल्प आमोणकरान रस्त्यार देंवून केलीं कोळशाच्या विरोधांत, की आमकां कोळसो नाका ही घोशणा तो दितालो त्या टायमार. आनी खुबश्या लोकांक ताणें त्या टायमार आंदोलन करपा खातीर प्रवृत्त केल्ले, कांय लोकांक ताणें इन्स्टिगेट केल्ले आनी तो परत परत रस्त्यार देंवतालो. तेन्ना आमदार आशिल्लो मिलिंद नायक. आतां मिलिंद नायक हो ताचो रायवल आनी तो काँग्रेसीन आशिल्लो. संकल्प हो काँग्रेसीन आशिल्लो. आयज जेन्ना कोळशाची चर्चा जाली तेन्ना संकल्प आमोणकरान प्रश्नूय विचारूं ना आनी ताजेर मौन सादपाचो यत्न केलो. आनी तातूंत जो टायम त्या पयलीं ताणें जो एक 40 मिनटां दुसऱ्या प्रश्नाचेर जो घातलो, ताजे वयल्यान खुबश्या जाणांचे ज्यो भुंयो म्हणटा आमी, आयब्रोज, त्यो वयर आयल्यो. आनी हो कितें करता आनी कितें चलयलां. आनी ज्या मनशान एका टायमार कोळशाक इतलो कडाडून विरोध केल्लो, लोकांनी कितें कोळसो खावप, लोकांचे आरोग्य हें जालां, लोक हांगा मरता आनी कितें अशे तरेची रेकॉर्डेड भाशणां ही संकल्प आमोणकराची आसा. तो मनीस आयज सत्तेंत आयल्या उपरांत, सत्ताधारी बांकड्याचेर बसल्या उपरांत त्या विशयाचेर कांयच उलयना आनी प्रश्नूय विचारना. हें कसलें, हें कितें? हें लोकांच्या खातीर राजकारण काय हें कोणा खातीर राजकारण? असो एक प्रश्न त्या वेळार खुबश्या जाणांच्या मनांत येवन गेला आसतलो. पण संकल्प आमोणकराक त्या टायमार बाबा फुडें आनी प्रश्न आसा अशें जेन्ना परत परत युरिया आलेमांव उबे रावन सांगतालो, तेन्ना संकल्प आमोणकरान तें अजिबात आयकून घेवना. तो विचारत रावलो आनी मागीर अशें दिसपाक लागलें की ताका मुद्दाम हे प्रश्न विचारपा खातीर हे एलाव केले वता काय कितें. कारण मागीर मंत्री सुभाष फळदेसायन म्हणलें सुद्दां ताका प्रश्न विचारपाचो अधिकार आसा. आमी गोंय असेंब्लींत इतलीं वर्सां रिपोर्टींग केलां, आमी ती कवर केल्या, पूण ह्या इतल्या वर्सांत मंत्री आपल्या विरोधी बांकड्या वयल्या हाका म्हणटा की ताका प्रश्न विचारपाचो अधिकार आसा, किंवा आपल्या जे सत्ताधारी हातूंत आसा आमदार, तांकां असो म्हणटा अशें केन्नाच आयकपाक मेळूना किंवा पळोवपाक मेळूना. आज सुभाष फळदेसाय म्हणटा की संकल्प आमोणकराक खंय प्रश्न विचारपाचो अधिकार आसा. आतां खरें म्हणल्यार तो प्रश्न विचारपाचो अधिकार आसा काय ना हें सभापतींनी ठरोवपाचें. पण मंत्री सांगता की ताका प्रश्न विचारपाचो अधिकार आसा. जणू काय मंत्री तो प्रश्न विचारतलो आनी आपूण उत्तराचेर उत्तरां दितलो आनी तातूंत जो कितें टायम आसा सभागृहाचो तो जाता तितलो फुडें वचपाक दितलो, अशें एक तरेचें कितें आसा काय कितें. आयज सुभाष फळदेसायन बाकीच्यो आपल्यो योजना सांगल्यो. ताचें म्हणणें की वर्णपुरी हांगा आमी एक प्रोजेक्ट तयार करता, थंय सादारण 300 कोटी रुपया घालून थंय उदकाचें सगळें ऑग्युमेंटेशन आनी बाकीचें सगळें जातलें. आनी तो प्रोजेक्ट जाल्या उपरांत हें उदकाची कॅपेसिटी वाडटली. सद्या जी 12 MLD ची कॅपेसिटी हें आसा, एक सोय थंय करून दवरल्या. जरी तातूंत उदक फूल 12 MLD चें मेळना तरी सुद्दां आतां फुडें जेन्ना उदक मेळपाक लागतलें तेन्ना सादारण 15 MLD मेरेन ताची कॅपेसिटी, 15-16 MLD मेरेन ताची कॅपेसिटी वाडटली आनी मुरगांव तालुक्याक रेगुलर वॉटर सप्लाय जातली. हें तातूंतल्यान आयिल्लें उत्तर. पण त्या उत्तराक लागून, उत्तरा खातीर जी 40 मिनटां प्रश्नोत्तराची तासाची गेली ताचें कितें? ताचें उत्तर कोणाच कडेन नाशिल्लें. आनी शेवटाक तो प्रश्न जालो आनी ह्या सगळ्या एक
वेगळ्या तरेच्या राजकारणाक एक बगल दिवपा खातीर फुडले 2 प्रश्न विरोधकांनी जंप करून कोळशाच्या प्रश्नाक एक विचारपा खातीर तांणी ताका वाट करून दिली. तेन्नाच तो प्रश्न चर्चेक आयलो. त्या पयलीं जर ते 2 प्रश्न विचारिल्ले जाल्यार कोळशाचो प्रश्न आज विधानसभेत चर्चेकच येवचो नाशिल्लो. लोक टायमा प्रमाणे आपली मतां आनी आपली पगडी बदलता काय कितें. आयज अमक्या पक्षांत आसा म्हणून अमकें धोरण, फाल्यां दुसऱ्या पक्षांत गेलो म्हणून दुसरें धोरण, परवां सत्तेंत गेलो म्हणून तिसरें धोरण, अशें कितें चलना काय कितें. कोळसो हो मुळात ज्या उघडपणान चल्ला, मुरगांव आनी वास्को सिटीचेर कोळशाचे सगळे जेन्ना थर बसता तेन्ना खंयचोय नागरीक, एक जबाबदार नागरीक ताका विरोध करताच आनी करतलो. पूण सत्तेंत आसतना विरोध करप ना आनी विरोधांत आसतना ताजे वयल्यान रान उठप हें कसलें राजकारण. आजच्या विधानसभेत सभागृहांत हेंय एक वेगळ्या तरेचें राजकारण पळोवपाक मेळ्ळें. आनी बाकीचे प्रश्न तशे शुन्य प्रहराक म्हणजे 0 आवर जाका म्हणटा तेन्ना रेजिनाल्डान प्रश्न विचारले, बाकीचे आनी कोणे प्रश्न विचारले. पण सगळे प्रश्नाची एकूण जो एक केंद्रबिंदू आशिल्लो ते हे 2 प्रश्न आशिल्ले. एक हाणें विचारला तो प्रश्न एल्टनान आनी दुसरो संकल्पाचो प्रश्न जाणें सिस्टमॅटीक एक वेळ सगळो हें करून मंत्र्याचेर किंवा मुख्यमंत्र्याचेर जावपी जो प्रश्नाचो भडिमार शक्य आशिल्लो तो कमी करपाचें काम केलें. जुने काळांत आमकां याद आसा लुइजीन फालेरो, डॉमिनीक फर्नांडीस, बाकीचे मोगोचे आमदार मोहन आमशेकार अशे लोक अशे वेगवेगळे प्रश्न विचारून खूब टायम मारपाचो किंवा सरकाराक वाटोवपाचो यत्न करताले जेन्ना तांची सरकारां आशिल्लीं तेन्ना. आयज संकल्प आमोणकरान ती जबाबदारी बरे तरेन पेल्ली अशें पळोवपाक मेळ्ळें. इश्टानो, आमी हांगा थारता विधानसभा अधिवेशनांत नेमकें एक इंट्रस्टींग कितें जालें हें तुमकां सांगपाचो आमचो यत्न आशिल्लो. तुमकां जर एपिसोड आवडलो तो तुमी लायक करा, तो तुमी शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां कमेंट बॉक्सांत तुमी घाला, आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.